आज खंयची तारीख 24 खंयचो म्हयनो आज जावया आनी कालें करूंक पातोळ्यो खावंक कालें करूंक जावया न्हू बांय सोडोंक उदक भरलां गे पळय उदक भरलां परतावन कठीण पावस न्ही गे कठीण पावस वय आज पातोळ्यो कितल्या जाणांनी आज सकाळीं पातोळ्यो केल्यात पातोळ्यो आमगेर केल्यात पातोळ्यो वय पातोळ्यांचे फेस्त आज कोणाची परआबाचारान करता पळय सभा सांत जुआंव बावतिस्ताची प्रेज द लॉर्ड सांत जुआंव बावतिस्ताची परब आचारान करता ताच्या जल्माचो दीस की आज ताच्या मरणाचो दीस जल्माचो दीस तर पळय सभेन कोणाचो पुरा जल्माचो दीस आचारान करतात त्या गांवचो वय कोणाचो त्या गांवचो जेजूचो मरियमायेचो सांत जुआंवचो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी आमचो पुरा वय आमचो वय आमकां जेजूची मायमेचो दीस आमकां मायमा मेळचो दीस तो हो दीस आमचो आखेर जावन येता आज ह्या पदरा म्हणलो ताचो जल्माचो दीस आमच्या सांगा त्या पदरा बा आनी ताचेर सांगलें आमी तुजें बर्थडे बरें आचारान करया म्हणून तो आयकलोच ना तो म्हणालो हो दीस आखेर जाता बर्थडे आमचो हो दीस आखेर जाता पूण आखेरनातलो दीस एक आसा आनी तो दीस आमी आचारान करचें म्हणालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सरेस्परा जय जय सरेस्परा जय जय तर आज आमी कोणाची परब आचारान करता सांत जुआंव बावतिस्ताची परब आचारान करता देखून सांत जुआंव बावतिस्ताच्या जल्मा विशयांत थोडो नियाळ भोव वाजबी म्हूण बगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यानो सांत जुआंव बावतिस्ताचो जल्मा दीस एक विशेश सांगता काले म्हळ्यार आमच्यांत क्रिस्तांवांक होपलेस परिस्थिती ना म्हूण सांगता काले ना खंय कळली परिस्थिती होपलेस परिस्थिती म्हळ्यार होपलेस सिच्युएशन म्हळ्यार काले आशा नातली परिस्थिती कोणाक ना खंय क्रिस्तांवांक ना खंय क्रिस्तांव ना खंय आज कितल्या जाणांक आमकां हे होपलेस जालां सिच्युएशन कुटुंबांत होपलेस भुरग्यांक खा म्हण आमचें जिवन होपलेस जालां म्हणून कितल्या जाणां बगता कोणा बगता गे हाळे हांगा समस्या नातली भुरग्यांक काम नातली मेळों नातली आनी भुरग्यांक काम मेळोना सुणेक काम मेळोना पुताक काम मेळोना कोणी म्हणी आसात गे हाळे कितलीं जाणां आसात पळय जाल्यार आमकां होपलेस म्हूण बगलां गे ना आमकां एक कली गी शेळीची पिडा गी पाठीची दूख गी या काले पांयान दूख गी पोटान दूख गी एसिडिटी गी डायबिटीज गी BP गी आसा पूण आमकां होपलेस म्हूण बगलां गे म्हजी परिस्थिती होपलेस म्हूण बगलां गे ना हाळे म्हाका हांगा एक भयण दिसता तिच्या पुताचे भायर अमेरिकांत व्हडलो कॉलेज युनिवर्सिटींत सीट करून दिता म्हणून आनी एका एजंटान लाखांनी पयशे काडून कितल्या लाखांनी पयशे काडून सीट करून दिवना आनी हांगा मागणें करतना एजंट म्हणून शब्द आसलो त्या मागण्याच्या बायबल ओपन करतना मागीर तुमी एजंटा म्हणी धरलां गे ताणें मिस्टेक केला म्हणटाना वय म्हूण कळ्ळें मागीर सकडी कळ्ळें मागीर होपलेस सिच्युएशन म्हण तांकां तांणी रडलीं पूण ती होपलेस सिच्युएशन म्हूण बगलें गे तांकां जेजून सांगलें होपलेस सिच्युएशन ना म्हजे कडेन जेजून आनी एका देशांत तांकां बरी सीट करून दिली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तर आमकां होपलेस सिच्युएशन म्हण आसा गे होपलेस परिस्थिती म्हणल्यार आसा गे आशा नातली निराशादायक परिस्थिती आसा गे ना पळया आतां देवाचे उतार वाचया आमी वय लुकाच्या मंजेलांत देवाचे उतार वाचया अध्याय 1 श्लोक 30 आनी 6 अध्याय 1 30 आनी 6 लुकाच्या मंजेलांत कित्याक म्हळ्यार जाकारीक आनी एलिझाबेथाक होपलेस परिस्थिती म्हूण सकडी लोक आसतालो म्हूण तें सांगलां तांकां भुरगें नातिल्ले त्या काळार भुरगें ना म्हूण सांगल्यार देवाचो शिराप होपलेस परिस्थिती
कळलं की होपलेस सिच्युएशन निराशादायक परिस्थिती म्हणून सगळ्यांनी लेखिल्लें तांकां आशात नातली म्हणून तसली परिस्थिती तांची उतार प्राय भुरगीं नात देवाचे उतार कितें सांगता म्हळ्यार होपलेस परिस्थिती ना देवाचेर तर भरवसो दवरलो जाल्यार कोणाक परिस्थिती होपलेस परिस्थिती कोणाक ना क्रिस्तांवांक कोणाक भरवसो दवरिल्ल्यांक देवाच्या महिमेचेर देवाच्या अधिकाराचेर देवाच्या मोगाचेर ताच्या काकुळटीचेर विश्वास दवरिल्ल्यांक होपलेस परिस्थिती ना देवाचेर पाती येयल्ल्यांक काले ना निराशाची परिस्थिती ना निराशादायक न्ही कोणाक निराशा ना सांगा पळया निराशाची परिस्थिती कोणाक ना देवाच्या मोगाचेर देवाच्या काकुळटीचेर ताचेर विश्वास दवरिल्ल्यांक काले ना होपलेस परिस्थिती ना म्हळ्यार निराशाची परिस्थिती ना प्रेज द लॉर्ड पळया आज देवाचे उतार कितें सांगता पळया पळय तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय मरी एक बडवो सांगता तूं एका पुताक प्रस्तूत जातली ताका जेजू म्हूण नांव दिजें तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना आता 36 वर्षां अध्याय 1 36 वर्षां आनी पळय तुजी संबंधीन एलिझाबेथ तुजी संबंधीन एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायेर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या एका पुताक ती गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका काले म्हूण लेखलेक वांसडी म्हणून लेखले कोणे लेखले वांसडी म्हणून लोकांनी येराणी तिका वांसडी म्हणून लेखिल्ली पळया होपलेस सिच्युएशन वांसडी तूं म्हणून लेखिल्ली तिका वो सवो म्हयनो पळय येराणी काले म्हूण लेखिल्लें तिका काले म्हूण लेखिल्लें म्हळ्यार निराशादायक परिस्थिती आशा नातली परिस्थिती तिची आळे वांसडी ती म्हणून येराणी लेखिल्लें पूण देवाचेर विश्वास दवरिल्ल्यांक ती मागण्याची मनशां ती देवाचेर विश्वास दवरली मनशां तिणें देवाचेर विश्वास दवरल्यार काल जालें तांची निराशाची परिस्थिती काल जावन परिवर्तन जाली आशादायक जाली होपलेस सिच्युएशन जालें काल जालें आळे होपफुल सिच्युएशन जालें प्रेज द लॉर्ड तर आमच्या कुटुंबांत भुरग्यांक काम मेळना जाल्यार काल करचें देवाचेर भरवसो दवरचें देवाच्या मोगाचेर ताच्या काकुळटीचेर ताच्या बरेपणाचेर कालें दवरचें भरोसो दवरचें प्रेज द लॉर्ड तर आमच्या घरकाराचें काम गेलां घर आमी बांदलां आणखी रीण इल्लेशें आसा 16 कोणा रीण आसा घरकाराचें काम गेलां आतां कालें करचें आमी कालें करीचें भरोसो सांडीचें भरोसो दवरीचें कित्याक भरोसो दवरीचें देव काकुळदार देव मोवाळ देव सर जाणार देव सर पदवेदार ताका पदवी आसा की ना अधिकार आसा की ना आसा आमचे परिस्थिती बदलूचे सकत आसा की ना आसा प्रेज द लॉर्ड देवा सकत आसा परिस्थिती बदलूंची सकत आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताणें एलिझाबेथाची परिस्थिती बदलिली गी निराशा आली आशा केली गी तर एक घडीभर आमी उडा आसा घडयां आमकां जायना म्हणलें तें जाल्लें आसा गी हळे पळय जायना म्हणलें खिल्लें आमकां बरें जालां गी कोणाच्या जिणेंत जालां एक हातवेर गेल्या निराशा परिस्थिती जायनांत म्हणलें खिल्लें जालां प्रेज द लॉर्ड सगळ्यां हातवेर गेल्यात प्रेज द लॉर्ड तर आमी कितें करीचें देवाचेर विश्वास दवरीचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून वो संतोष हाडटा देवाचेर विश्वास दवरल्या क्षणां आमकां व्हरतो संतोष जाता प्रेज द लॉर्ड
वय ताच्या जल्मात हांव न्हू साबारांक संतोष मेळ्ळो म्हणून देवाचे उतार सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ताच्या जल्मात हांव न्हू साबारांक संतोष जालो म्हणून. सांजोच्या जल्मात हांव साबारांक संतोष जालो. प्रेज द लॉर्ड. ह्या संतोषा कारण कितें म्हळ्यार देवाच्या महिमेचेर दवरिल्लो भरवसो, ताच्या अधिकाराचेर पदवेचेर दवरिल्लो, ताच्या सत्तेचेर दवरिल्लो विश्वास तो परिपूर्ण जालो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. रोमाकारा बरयल्या पत्रांत 5 अध्याय 1 आणि 2 श्लोक आमी नियाळ करया. आपुरबाय. प्रेज द लॉर्ड. आपुरबायची संग सांगल्या हांगा रोमाकारांक 5, 1 आणि 2 कितलें बरें हांकां सांगलां गो तागी. आमी खालें दवरचें म्हूण सांगलां. देवाचेर भरवसो दवरिचे, विश्वास दवरिचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळय आमकां होपलेस सिच्युएशन ना. हर एका सिच्युएशनांत आमकां देव कलेन सिच्युएशनांत देव परिवर्तन करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भावार्था वरवीं आमी नितीवन जोडलां. प्रेज द लॉर्ड. अध्याय 5, 1 आणि 2. भावार्था वरवीं आमी नितीवनपण जोडलां आसता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. हाळे. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंडार आमी पावाशें आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानच आनी ताचे उदेशी देवा सवें आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवसो धरून उल्हास पावता. हाळे उल्हास पावता. बरवस आसल्यान आमकां खालें आसा, उल्हास आसा. तर आमकां उल्हास संतोष जायचे जाल्यार जॉय उल्हास संतोष जायचे जाल्यार खालें आसा जे आमचे थंय खालें आसा जे बरवसो व्हडल्यान म्हणया बरवस आसा जे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तो बरवस आमकां उल्हास हाडटा, आमकां जैताक पावयता. कोण जैताक पावयता? जेजू आमकां जैताक पावयता. हे जैता पावयता म्हणल्याचेर आमी बरवसो दवरल्या क्षणा कालें जाता. आमकां काळजांत कुटुंबांत जिणेंत संतोष उल्हास भरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बरवसो नातिल्ली परिस्थिती कसली जाल्यार बरवसो नातिल्ली परिस्थिती कसली आसूं दी. कश्ट समस्ये कोणाक नात? कोणाक ना समस्ये? कोणा समस्या नातिल्लो कोणी आगी? आनी कोणी सांगात की म्हजे समस्या पुरा परिहार जाले म्हणल्यार कोणी आगी? घरा येताना आनी एक समस्या आसता. बँकाचें रीण भरलें, पुरा समस्या परिहार जालें म्हणून घरा गेलो. घरा येताना काय जालां? आनी समस्या खाले. व्हडली माय पडून पांय मोडला. ताका 1 लाख जाय जाता. परतून लोन काडलें. हाळे कोणे म्हणी सांगेत की म्हाका आनी समस्या तुनांत रीण पुरा फारीक जालें आनी खाय ना म्हण सांगेत की क्या धाडा देखून समस्या नातिल्लो कोण ना. पूण एक समस्या फारीक केल्या तक्षणा काय जाता? संतोष मेळटा. संतोष मेळटा. आनी एक दुसरेच आनी एक समस्या येता, तो परिहार जाल्ल्या क्षणा काल मेळटा, संतोष जाता. आमचे लायफ सांखळ काल्याची सांखळ समस्यांची परिहाराची, समस्यांची परिहाराची, समस्यांची परिहाराची. एक समस्या एक परिहारा, एक समस्या एक परिहारा. इतू सांखळ लायफ लॉंग सांखळ. तर आमी खालें करूंक शिकाजे, समस्ये परिहार करूंक शिकाजे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. संतोषाचो तांतू, संतोषाचो तांतू. प्रेज द लॉर्ड. समस्या येयल्या तक्षणा आमी हो समस्ये परिहार करचे कशें म्हणून ताचेर गामान दवरचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वय पळय आतां आमी बरवसो खाल्याचेर दवरला. थोड्यांनी आमी बरवसो खाल्यार दवरला शेअर मार्केटीचेर. काल्याचेर शेअर मार्केट खंय? कली मार्केट. म्हाका काद्री मार्केट वता, सेटचेगुड्याचें मार्केट वता. आनी एक खंय व्हडली खंय ती व्हडलें बिल्डींग खंय तें. आनी ताचेर त्या बिल्डिंगाचें कशें कळचें म्हळ्यार एक कुराडो खंय असो अणकुराडो अशें सिंगा काडून दोनसो खंय, ताची शिमटी आनी कडेन खंय, पांय अशें खंय, ताय म्हण सांगतात म्हाका. ताका म्हणचें खंय शेअर मार्केट खंय.
आमी काले रांदय पळोवन मसले स्पर्मळ पळोवन हांगा मार्केट म्हणचे येणी हांगा रेड्याची शिमटी पळोवन दोनचे थंय व्हडली बिल्डिंगो रेड्याची शिमटी अशी अशी आहा खंय वाऱ्यार म्हळ्यार तशी आहा म्हण ती बुल्लू बुल्लू लायफ इज नॉट पुल्लू त्या दाळ लायफ बुल्लू त्या दाळा कितें जाता म्हणून ना वय तशें मग हांवें जेजू कडेन मागचें म्हज्या दुस्मानाकी शारांत खेळोंक सोडिनाका म्हणून तुमी फाती येतात की ना की दी बी घाल मागता दुस्मानाकी म्हज्या भावांक शारांत खेळचें पिशें दिनाका जुगारी दिनाका म्हूण ताचे पयशे भयणीचे भावाचे 2 लाख 3 लाख ऑनलायन म्हणून थंय बसले कडेन हांवें करचे पडले हांवें काडले पडले पयशे तांचे 1 लाख 2 लाख आनी पुरा आनी हांगा जुगारी खेळची खंय क्लिक जालें वय पूण ते खेळटालो खेळोंक बसलो मनीस जेजूच्या स्पिरितान बरलो न्याय नीती तो मनीस जाल्यार व्हडणी तो कसलो मनीस की कोणाक गोत वयर येयलें तुका वयर येयलें 5 जाले 10 जाले 10 जाले 15 जाले आत्तां 20 जातात आत्तां 30सांचेर फायदो जाता म्हणटा ना 30सांचेर फायदो जाता 30 लाख जाले आनी इल्लेशे घालया बाय आनी एक 20 लाख दी गो आनी बोजे 20 लाख दी आनी घालो म्हाका 80 लक्ष जाता म्हूण तांचे खाण येयले आनी तूं तांतू घाले घालचें खालें घालचें खंय अशें ते भितर कंप्युटराक घालचें खंय हांगा न्हीद ना मागीर न्हीद ना आज बसून घाल्ले आयले फाल्यां न्हीद ना आनी घाले आनी 1.5 लाख 1.5 करोड जाता म्हणटाना तांचेडे थंय वचून वतान पडोवन आनी गळ्ळे पयशे आनी पुराण हातूंत घाले खेळोन आनी घाल्ले म्हणटाना एक क्लिक आनी एक क्लिक करून जालें सकाळीं आनी 15 मिनटां जालीं आनी अशें तांणी तयारी केली आनी सकाळीं क्लिक करचें म्हणून सकाळीं क्लिक करून जाल्या उपरांत ती ब्लिक जालें पडले पुरा दुसरे दिसा पयल्या दिसा सावकार दुसऱ्या दिसा पयल्या दिसा नोकरी व्हडली दुसऱ्या दिसा भिकारी मागीर हांगा पांयान पडोवन आयो हांगा मागणें पळयचें आमच्या बापा कोलो ताळो पडुल्या पुरांत कोली सोबाय ती ताळ्याक आमच्या बापा 2 दुकां आनी 2 ताळे मागीर आमी मोगाच्यान ह्या दिसांनी आमच्या तरणाट्यान जावन ह्या मारेकार पिड्यान पडनाशें ह्या तेंत्या सावन पडनाशें ह्या जुगारीचें एडिक्शन येनाशें दुस्माना बऱ्यान ती दिनाका म्हूण आमी मागया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तांच्या गळुल्ल्यान तांणी घालून खालें जाल्यार करून दी पूण हेरांचे पयशे आनी प्रकारान ताच्या राशेर पडोवन कितले बुडोवन जायल्यात त्या भुरग्यांची गत आनी पडोवन तशें स्टॉक मार्केटींत आनी थोडे म्हजें बरें काम आहा म्हणून बरवसो दवरतात आनी एकली म्हजी ब्युटी बरी आसा म्हणून ब्युटी तिची म्हळ्यार सोबीत खंय ती ब्युटी म्हणून तशें कळ्ळें गे आमच्या सोबायेचेर आमी बरोसो दवरयत गी म्हजी सोबाय तुरता म्हणून दवरूंक जाता गी ना आतां म्हळ्यार ती कान जाला म्हळ्यार एक कंत आयली सोबीत तुजी बारी मेंटेन करतली केस आनी पुरो बारी मेंटेन करतली बारी मेंटेन करून बारी सोबीत आली आनी नक्षो आनी पुरा तिका हे तारल्यो सुटी करूंक नात ते कोणें सुटी करचे ते मायन सांगठेर आयल्यार मायंक जायना ते न्हवऱ्यान कट करचें म्हळ्यार तिच्यो नक्षो फाट जातात म्हूण त्यो शो केल्यात ताका नीली आसिरू आनी कामण बिल्लू पुरा कामण बिल्लू आतां वयर दिसना पावस ना सोमा हांगा कामण बिल्लू अश्यो कोणाच्यो नक्षो बारी सोबीत आनी हिचें कामण बिल्लू आतां पुरा कामण बिल्लू काम करूंक आमचो जिल्लू न्हवरो सगळो दिसी काम बिरमोत ताका कामण बिल्लू ना हिका केस आनी केसांचे नक्षो आनी पळोवंक कितें म्हण बारी सोबाय तिका 56 कोणी म्हणे 56 म्हणनात हांवें 26 म्हणचें आनी कांय सुपिरियर 16 म्हणटा म्हळ्यार ती म्हणटा फादर ऑल माय लायफ आय मेंटेन माय ब्युटी फादर न्ही आसूं न्ही सोबाय आसूं न्ही सोबाय 2 खणेल्यार बरी वय गी न्ही सोबाय 2 देवान दिल्ली सोबाय तिका आसा आमकां आसा वय आमकां मेंटेन करूंक कांय सोबायत ना तें एक बारी बरें वय तशें आनी तितलें तशें बरें जाल्ल्या क्षणा ती ताणी पापा सो टायम म्हणटाना ताणी इल्लेशें शहरांत पुतान आनी पूत म्हळ्यार व्हडलो पुतान बापायडे सांगून आनी काल पयशे घेवन शहरांत घाल्या तक्षणा आतां ह्या सोबायक हेणें काडबान आयली कांय पयशे ना हिणें केल्ले पयशे व्हडल्या कामार आसा वय तोय कामारा न्हवरोय कामारा वय
आणि तशें येताना पुरा शहरान घालून पयशे गेल्यात आतां ब्युटी आनी बरें खाळप बावणू फादर आय एम दॅट लूक कामन बिल्लू काळें कामन बिल्लू काळें खाळें जालां तूं खंत केलें लक्ष नक्षो प्रखाळ्यो जाता उडा स्टोरी आमी मागीर हांगा कडेन जावंक तें केलां हें केलां कांय हें करूं ना पळय तशें पळयलें गे आमी आतां आमची सबाय आमच्या हातांत आसा गे कामण बिल्लू आमच्या हातांत आहा गे तुमकां प्रगता गे म्हाकाच गोत पळया गे पुराळ तशें देखून आमी उडा स्टोरी आमचो बरोवसो आमी कालेचेर दवरचे बरोवसो ताचेर गेल्यार आमकां दूख पूण कोणाचेर दवरलो बरोवसो आमकां संतोश हाडटा देवाचेर बरोवसो दवरल्यार देवाच्या महिमेचेर ताच्या मोगाचेर ताच्या काकुळटीचेर आमी बरोवसो दवरल्यार जाकारीन आनी एलिझाबेथान दवरल्यार जाल्यार आमकां बारी संतोश राखवण आसा प्रेज द लॉर्ड तर आमच्या भुरग्यांचे कामाच्या विशयांत आमी बरोवसो सांडीचे गी बरोवसो सांडीचे गी भुरग्यांक काम मेळनातल्यार आमच्या कुटुंबांत पिडा जाल्यार बरोवसो सांडीचे गी ना वय तशें आमची आमच्या सेसंबरा दुस्मान गायल्यार बरोवसो सांडीचे गे ना एलिझाबेथान आनी जाकारीन बरोवसो सांडू ना देवान हाडे तांकां वांजटी म्हूण लेख कालन दिलें थांग तूं संतोश हाड आपूण आसा देखून आमी म्हळें सांजवांचो जल्म संतोश हाडटा लोकांक संतोश हाडटा एक कारण आमकां मेळ्ळें दुसरें सांजवांव कालें करता कालें करूंक जायिल्लो स्वामी योंगाच्या मेसियाक वाट तयार करूंक करेक्ट म्हळें तयाराय करूंक आयिल्लो तो तयाराय आनी तयाराय करतना कालें दिता संतोश दिता हांगा पोर 3000 लोकांक देवी कावळच्या फेस्ताक तुमी बरा येवन 3000 लोकांक हांगा जेवण आनी बरें केलें कळ्ळें की 3000 लोकांक हांव एक दीस वय तशें हांव एक दीस पळयतना हांगा लोक आनी बरें काम करता उठोवन हांगा येताना हांव रेतीर मागीर सकाळीं उठोवन येवन एक दिश्ट घालनेचें मागीर सदांय म्हाका पळोवचें म्हाका कालो संतोश येता हांगा येवचें चूर पळोवचें तिळणेचें तशें वय आनी हांव एक दीस सकाळीं पळयताना एक डोरान जाताना आमची जुलियट बाई हांगा नितळ करूंक प्रयत्न करता सकाळीं म्हाका लोक काळजान हांव संतोश आयलो गी सांगचो नाका हांवें सुरू केलें थंय म्हाज्या फेस्ताच्यान पुरा उरल्यो पुरो संगती दवरल्यो फेस्ताची मागणी थंय सांगली म्हाका करूंक सुरू केली मागीर दुसरे दिसाच्यान जाण पुरा जालें तेणें नितळ जाली हेणें नितळ वस्तू पुरो हांगा आसल्यो ती थंय पुरो घालून वत्तऱ्यो जाल्यो थंय आसल्यो परत क्लीन जावन जालें सगळें नितळ काय जाली हांगा उदक घालून ताका सब घालून परत धुवंक सुरू जालें कली तयार फेस्ताक 8 दीस आसतना सुरू केलें येवनच्या आयतार फेस्ताले येत सोमारात हांव सुरू केलें एका फाटल्यान एक तांणी अरेंजमेंट केलें थंडी आनी सकट जावन तयाराय केली आनी पयल्या दिसा शेनवारा दिसा सकाळीं जावन हांगा जेवणाची तयाराय कितलो लोक हांगा कातरूंक आनी पुरा मांस कातरूंक ते रांदे कातरूंक पियाव कातरूंक आनी पुरा तुमी आयल्यात आनी सबाय काले म्हळ्यार तांकां जाय जाल्ल्यो वस्तू बॅगान घालून तिनताण आयल्यान कटींग बोर्ड कटींग नायफ आनी थंय एकलो माय वायफ म्हूण हांगा पण हाडलेला कामाक तो मात आयिल्लो मागीर ती काय येना म्हणून ती काय आपण येयला पळय सगळ्यांनी मेळोन आतां दिवन कितलें बरें पळय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशें तयाराय कालें करता तयाराय आमकां संतोश दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां आमकां वय तयाराय मोगाच्या न्हू आमकां आमी पळयता फिरगज बांदिल्ली पळयता आनी फिरगज व्हडली फिरगजीच्या बिल्डींग नवी इगर्ज बांदल्या आनी आतां आयल्या फादराबाग फिरगज बांदिल्ल्या फादराबाग लोक येवन कोळ्यांचो जलो घालता आनी फुलां घालता सक्कडी घालता त्या दळा एकलो प्रायवंत मनशान 3 जोले हाडल्यात हांवें विचारलें हे 3 जोले कोणाक म्हणून आनी एक झोलो धाकटो झोलो ती इगर्ज बांदिल्ल्या फादराबाच्या गोमठ्याक घालो आनी एक झोलो ताणें खारी गेलो ती इगर्जीची स्वाधीन करन ताका वय घालन ताका बंदोबस्त करन ती जागो नितळ करन लेवल करन बोथोनी माड लावन थंय गेल्ल्या त्या फादराबाच्या तो देवा दिन जाला त्या फोटोक ताणें घालो फादराबाच्या रुमा वचून ताय दीस
आनी एक जेलो थंय आसलो पाद्र्याब वो हांगाचो पाद्रा पयलींचो ताणें इल्लेचे पयशे जमा करून इगर्ज बांदिचे म्हणून जमा करून दोन गेल्लो ताणें तयाराय केल्ली थाकाक घालो जेलो आयल्या वार आमी एक गरोवक गेल्ले हांव आमी मागणी पुराशी केली आनी सगळी मागणी आनी म्हणून जाल्या उपरांत तो गोरसो येजमानी बायटावन आयिल्लो तो बायटावन आयिल्लो आनी तो दिमी घालो तक्षण ताणें दिमी घाली हात वयर घाले ताची भुरगीं पुरा रावल्या आनी थंय बरीं शिकलीं बैल्या कामार आनी आसात इतलो लोक रावला तांचे सगळो आमी मुखार आमी अशें मठवांत रावन पेशंच्या शेमेणां घाला इतलो लोक मुखार रावला इनवांचे सगळी आसात वो आमच्या मुखार दिमी घाली आनी हात वयर घालून ताणें आमचे कडेन सांगलें फादर म्हज्या बापाच्या आनी मांयच्या आत्म्याक शांती मेळोवंक तुमी एक मागाचे म्हणून ताणें हात वयर घालो ताणें हात वयर घाले तक्षण ताच्या बायलेन हात वयर घालो भुरग्यांनी दिमी घालून हात वयर घाली आनी तो शंकर ताणें मागलें सगळें ते आमच्या बापान मनमरी शिकयताना ताणें दिमी घाली पळयलें गी कित्या सांगा पळया घर बांदलें कोणें पुतान जागो कोणें येयलो कोणें पुतान व्हडलें घर बांदलो येद व्हडलें घर बांदलो कितलो खर्चिला पुतान तर बापाय कित्याक मागलें सांग पळया सांग पळया बापायन खाली गेल्लें पुताक ताणें पुताक पळय कालीन दिलें ताणें शिकाप दिलें कश्ट काडून पुताक शिकाप दिलें ताणें त्या कालार ताका BCom शिकयलें त्या कालार म्हज्याक व्हरतो त्या कालार BCOMाचें शिकाप दिलां ताणें कितली दुबळीकाय ती त्या कालार दुसऱ्यांच्या घरान तूं गाद्यान काम करन आनी कितें करन काम करन जें पळोवन पुतान शिकाचें म्हूण त्या पुता शिकाप दिल्ल्यान तो पुताक भायर वचून ताणें जागो कोणून येद व्हडलें घर बांदलें तयाराय केल्ली कोणें देखून म्हाका दुखता कितें म्हळ्यार आमी व्हडलीं घरां बांदता थंय ये दुसो आवय बापायचो ये दिसी फोटो समेत ना म्हाका कितलें दुखता म्हणना हांव केदाळे घरा गेल्यार तांकां पळयता आनी एक आमच्या बेटे तुमी ऑब्जर्व केला म्हणना ताणी केल्ली ताणी केल्ली तयाराय बुनयाद तयाराय देखून म्हाका सांजू बावतिस्त तो एक ग्रेट कित्याक म्हळ्यार ताणें तयाराय केली सोम्याक तयाराय केली कितले पटी आमी तयाराय केल्ल्या मनशांक आमी कान सायडीक दवरता देखून आमी घरा या आजुडास कडेन आमच्या आवय बापायचो तांणी तयाराय केल्ल्या आनी एक घडी भर चिंत्या घरा मुखार रावन गेटी कडेन रावया येद व्हडल्यान घर जागो हांवें बांदला वय हाका तयाराय बुनयाद घाल्ली कोणें तयाराय केल्ली कोणें आमच्या आवय बापायनी मलगड्यांनी देखून तांकां आमी ग्रेटफूल जायचे तांचो उडास काडीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज तो जेजूच्या येण्याक तयाराय करता आनी आमकां जेजूक मेळोवंक तो काय करता वय तयाराय केल्ल्यान जेजूक मेळोवंक आमी तयाराय करता म्हळे भुरग्यांक दोतोन शिकोवन घे तयाराय करता येरांक जेजूची वळख दिवन आमी तयाराय करता काल एक बाई इंदवांच्या कावन्सिलींग हाडून आयिल्ली हांगा इंदवांचें तें चेडूं ते शिंथावन आयल्यांत आनी म्हणटा फादर ती जबाबदारी पुरो ताका जेजूची वळख दिवची जबाबदारी हांव तयाराय करता म्हूण म्हाका इतलो उडास आयलो म्हणून हांवें सांगलें तूं जो हांव बतिस्ता बरी म्हूण सांगलें तिका ती कांय न्ही काजर जावच्यानी दोगांनी तयाराय ती करता खंय आनी हांव फादरा कडेन सांगता म्हूण ती आयल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी म्हजे दिसा कली दोतोन शिकयचें म्हणून पळय ती तयाराय करता खंय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून देवाची वाट तयार करतल्यांत आमकां संतोश मेळटा देवाची वाट तयार केल्ल्यान देखून आमी जेजूची वळख दिल्ल्यांत तयार केल्ल्यांत आमकां संतोश मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी खंय चान्स मेळ्ळ्यार जेजूची वळख दिवंक तयार जायचे जेजूची वाट आमी तांच्या घरा येवंक त्या जिणेंत त्या मनशाच्या जिणेंत जेजूक प्रवेश जावंक आमी एक तयाराय करीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय आतां समस्येनांतलें जिणी आमचें ना पूण देवाचें आजारपण थंय आसल्यार आमी आतां नियाळ केलो तिसरें आमकां संतोश दिता देवाचें आजारपण देवाक वाट तयार करन देवाचें आजारपण भोगल्या वेळार आमकां कितें मेळटा संतोष मेळटा समाधान मेळटा सूख मेळटा प्रेज द लॉर्ड देखून देवाची वाट तयाराय करन
देवाची वाट तयार करणं, देवाक मेळोवन तयार करणं, ताचें आजारपण भोगल्या वेळार आमकां कितें मेळटा? संतोष मेळटा. वय देखून आमी ओडल म्हळें समस्ये नातिल्लें जिवीत ना. देखून समस्ये ना तो म्हाका हांव संतोषा रावता म्हळ्यार एक समस्या आयलोच तूं, संतोष आमचो गेलोच तूं. समस्या नासतना आमकां संतोष मेळटा म्हळ्यार आमी सोड सोडिचे. समस्या आसल्यार म्हज्या सांगात ताचो जेजू ती परिहार करची सकत म्हाका दिता म्हणल्यार संतोष आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आता इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत पळया, इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 43 श्लोक 2. इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत वय अध्याय 43 श्लोक 2, 43 आणि 2. तातूंत देवाचें आजारपण आसल्या कडेन, देवाचें आजारपण आमी भोगल्या कडेन आमकां खालें मेळटा, खालें मेळटा, संतोष मेळटा. When we feel the presence of God, that gives us immense joy. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 43 श्लोक 2, 3:30 श्लोक 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजें सवें आसतलो. अळे आमी उदकांतल्यान गेल्यार, पावसाच्या लोटान गेल्यार आमच्या सांगाता कोण आसा? आमचो सोमी आसा, देव आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. न्हंयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. भरुल्ल्या न्हंयतल्यान नेत्रावतीन गेल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. प्रेज द लॉर्ड. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्यांतल्यान गेल्यार तुका तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करचो ना. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुजो सडवणदार. हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. प्रेज द लॉर्ड. देव सांगत असल्यार कान जायना सांगा पळया. उदकांतल्या लोटांतल्यान गेल्यार बुडाना, न्हंयतल्यान गेल्यार बुडाना, उज्यांतल्यान गेल्यार उल्पाना. कित्याक? देव आमचे सांगत आसा. पळय देखून कोलो समाज कोणें खालें म्हळ्यार आमकां खाय जायना. कित्याक देव आमचो सांगत आसा. प्रेज द लॉर्ड. कश्टांच्या वेळार हांव एकसुरो ना, नान ಒಬ್ಬನೇ ಅಲ್ಲ यान वरी इज्जी येर उरलेर बक्का येसू स्वामी उरलेर कश्टांच्या वेळार. वय देव आसा देखून संतोष. मागीर वो जल्मातना, जुवांव जल्मातना कोण उलयना? जाखारी उलयना. कांग जालें ताका? ताचें तोंड बंद जालें. ताचें तोंड बंद जालें. जाखारीचें तोंड बंद जालें म्हळ्यार कालें. जाखारीचें तोंड बंद जालें म्हळ्यार ताका मिस्तेर कळोवंक ना, आटापूंक कळोवंक ना. ह्या म्हाताऱ्या पुरायर म्हजी पतीन गर्भेस्तावन प्रसूत जावचें कोलो मिस्तेर घे म्हणलें ताका अर्थ जावना, ताका आटापूंक जावना. कोलो मिस्तेर वो म्हणून ताका अर्थ जावना. अर्थ जायनातल्यान आमकां उलोवंक जाता गे, उलोवंक जाता गे. अर्थ जायनातल्या वेळार, अर्थ जायनातल्या वेळार उलोवंक जाता गे. आमकां एक विशय कळना जाल्यार आमकां उलोवंक जाता गे, जायना. ताका मिस्तेर कळोवना देखून तो खाय उलोवना. वगेत रावलो तो. कोलो मिस्तेर म्हणून आटापूंक जावना ताका. तो वगेस्त रावलो, माऊणपणी रावलो तो. वो खंयच्या कास्ताचो मिस्तेर गे म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. वो खंयच्या जिन्साचो या खंयच्या जिन्साचो मिस्तेर म्हणून तो अजाप जालो. एक सोप ताणें उलोवंक ना. तो माऊण रावलो तो. देवान ताका शिक्षा दिल्ली गी ती. ताचें तोंड ताणें शिवान शिवलें गी देवान? न्ही, देवान कांय करूं ना ताका. हाका कितें जालें म्हळ्यार कोलो मिस्तेर आटोपूण जो जाल्लो म्हणून तो मिस्तेर आटापूंक ध्यानार पडलो, माऊण रावलो. ता नियाळ केलो, तो नियाळा रावलो. ताका उलोवंक जालें ना. लोकांनी खालें म्हळ्यार ताका सागून अर्थच जावना. व्हडलो मिस्तेर वो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देव आमकां शिक्षा दिना, पूण थोडे फाटी आमकां काम मेळनातल्या वेळार, आमचे रीण फारीक जायनातल्या वेळार, पिडा आयिल्ल्या वेळार आमी कितें करीचें? आमच्या घरांत समस्या आयिल्ल्या वेळार कालें करचें? माऊण रावून देवाचो मिस्तेर कितें गे म्हूण सोदून काडीचें. आतां चेडवाक सैरी कितें मेळोना, सैरी कितें मेळोना चेडवाक.
ಮೂವತ್ತೊಂದು ಜಾಲಿ ಸೇರಿಕ್ತು ಮಾಡೋಣ ಕಾಲಂ ಕರ್ಚೆ ತಾನಿ सगळ्या कಡೆ सांगचे की चेडवा सेरीक म्हणून सगळ्या कಡೆ सांगून यायचे हांगा बसल्यांक फर्स्ट लायन सेकंड लायन थर्ड लायन सांगून यायचे मार खाल करचें तांणी माउंट रावन देवा कडेन भरवसो दवरचे देवाचेर भरवसो दवरचे प्रेज द लॉर्ड आनी आमी बरी सेरीक आसा की म्हूण सोदून काडीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हें कितें अशें तें कितें तशें म्हणून देवाक आमी क्वेश्चन करूं नजो जुआवन तेचें करूं ना जाकारीन करूं ना प्रेज द लॉर्ड पांचवें दिल्ल्यांत आमकां संतोश मेळटा म्हूण सांगता लुकाच्या वंजेलांत 3रो अध्याय 10वो श्लोक 3 तिसऱ्या अध्यायांत 10वो श्लोक तो काय म्हणटा जुआव सांगता दान जर करूंक सांगता तो दिल्ल्यांत आमकां संतोश मेळटा म्हणून प्रेज द लॉर्ड पळय तो संतोषाचो जल्म तो संतोष हाडटा जुआवचो जल्म तो संतोष हाडटा दिल्ल्यांत आमकां संतोष मेळटा म्हूण सांगता प्रेज द लॉर्ड लुकाच्या वंजेलांत 3रो अध्याय 10वो श्लोक तो व्हड लोकाच्या जम्यांनी ताचे लागीं विचारलें त्या जाणा लोकाच्या जाम्यान जुआवा लागीं विचारलें तर आमी कितें करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय तर आमी कितें करीचें म्हूण सांगताय ताणें ताका जाप दिली जुआवन तांकां जाप दिली तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिव 2 कापडां असल्यार एक कपड नातल्यांक कापड एक कापड दिया म्हळ्यार 2 म्हळ्यार 2 कापडांनी 2 डझन कापडां 2 डझन 24 असल्यार 1 कोडी 2 डझन चुडीदार असल्यार एक शॉल पावना सगळें सेट दिजे पळयलें गी एक सेट शॉल दिल्यार पावना सेट तेक दिजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळय तांकां नातल्यांक दिया तातूंत तुमकां संतोश मेळटा म्हणून आनी जेवंक जाय पुरतें आसलय तशेंच करूं जेवंक जाय पुरतें आसल्यांनी नातल्यांक दी दिल्ल्यांत काले मेळटा व्हडल्यान म्हळ्यार दिल्ल्यांत घेतल्यांत संतोष मेळटा की दिल्ल्यांत संतोष मेळटा पूण आमी काय करचें दिवचे घेवचें सगळो दिसी करले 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 नवरो भितर इलेक्शन करले बायतावन एअरपोर्टात जावन इलेक्शन ಒಂಜಿ ಒಂದು ಕೊಡ್ಲೆ ಕಾಣಕ್ಕಿಂದ ಶೆಡ್ಡೆಗೆ ಕೊಡ್ಲೆ गोमटದಿಂದ बमलेक ಒಂದು ಕೊತ್ತಂಬರಿ सारा ಕೊರ್ಲೆ तो घरा येवन इल्ली आतां मस्तू थेंब जालो आतां इल्लेशें तूं वाळचे बचेक इल्लेशें वाळचे बचें पाणां काडन कालें कर वाळचे बचें नुस्तें कर ताका इल्ली गालम्या चटणी कर ताचे उपरांत आनी इल्ली पेज कर म्हळ्यार काय येना लोणचें आसा जेव हळे पळय तशें दिल्ल्यांत आमी पावता धर्मदूताच्या कृत्यांत अपोस्तलांच्या कृत्यांत धर्मदूताच्या कृत्यांत 20వ अध्याय 20-35 दिवचें सड आशिर्वादीत म्हूण सांगलां प्रेज द लॉर्ड दिवचें सड आशिर्वादीत अपोस्तलांच्या कृत्यांत गॉड लव्स ए चेअरफुल गिवर गॉड लव्स ए चेअरफुल गिवर सांत पावल कोरिंथीयकांक बरयल्या पत्रांत सांगता गॉड लव्स ए चेअरफुल गिवर दुसऱ्या कोरिंथीयकांक बरयलें दुसरें पत्र 9వ अध्याय 7वो श्लोक गॉड लव्स ए चेअरफुल गिवर यें पुरो जाण आसलो जुआंक कालें सांगता जेवंक आसले उपाशाल्यांक दिवन दी 2 डझन चुडीदार आसली एक काण दुसऱ्यांक दिवन दी 2 डझन कपडां आसली 1 डझन दिवन दी 2 डझन शर्टां आसली एक शर्ट काडून दुसऱ्यांक दिवन दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुमी कश्ट वावट काण वावरून अस्कत ह्यांक कुमक करी जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा घेवच्या प्रास दिवच्यांत दादोसकाय देवाचे उतार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे जुआंव ताचे सरचेर आयिल्ल्या लोकांक सांगता देखून संतोशाचें मूळ जुआंव संतोशाचें मूळ लोकांक दाखोवन दिता प्रेज द लॉर्ड संतोशाचें मूळ आमकां कळीत आसा जे खंय संतोश मेळटा गे म्हूण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आतां पळयतना संवसारांत संतोश ना बेजाराय एका फाटल्यान एक बेजाराय एका फाटल्यान एक परत आर्थीक परिस्थिती आमची पळया भारताची आर्थीक परिस्थिती
आमकां बरें कर चलयता, आर्थीक परिस्थिती बरें करता, तुमकां तुमची परिस्थिती बरें करता, बास्तिल्ले कालें करतात, तांची परिस्थिती बरी करतात, तांचो सांबाळ चडयतात, काडून हाडटात आनी तांची परिस्थिती उदार करतात, आमची परिस्थिती करतात पळय. ह्या मोलां चडल्यान पळय रांदयच्यांनी आमी रांदय खंयचे नाका गे, बेडां पळोवची मात गे, खंयचे नाकात गे, बेडां पळयल्यार पुरो गे. बिन्स पळय नासतना कितले दिसतले गे हांवें म्हाका. ताचें मोल कशें काडूचें कशें. टोमेटो 100 रुपीज जाल्यार आमी नुस्त्या घालूंक जातात गे टोमेटा. दीस येतालो कोण टोमेटो कडी एक दाखोवचो टोमेटो आनी कांड दवरचो, घालूंक ना, दाखयलें लक्षण पुरो. आदू कोट्टेने इदू कोट्टेने म्हणून नेर मैदान बचांगून गेल्लो मनीस पळया. तशें आतां येरोदू जुवांक लगाड काडटा, येरोदू जुवांक लगाड काडटा, येरोदू जुवांक लगाड काडटा. वय मार्काच्या वांजेलांत 6:20 अध्याय 6 श्लोक 20 मार्काचो वांजेल. तो येरोदू जुवांक मेसवाता, येरोदू जुवांक बारी मेसवाता, जुवांचो लायक करता, ताचे शिकोण आयकता, सक्कडी करता. तो एक प्रवादी म्हणून ओप्पण येता. मागीर दीस येताना कालें करता, परिस्थिती येताना हांवें दिल्ली भास ती मोडूंक जायना म्हणटा आनी जुवांक काल करता, शीस कापून सोडटा. कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतलो आनी ताका आपाय घडन अशें राखतलो. हळे ताका राखतलो, आपाय घडन अशें ताका राखतलो. देवाचो मनीस वो, माणाचो मनीस वो म्हणून पुलिसांक धाडन. आनी आतां म्हळ्यार आतां मिनिस्टर गाडी परत पुलीस राखतात पळय, तांची कारां येताना मुखार 5 कारां फाटल्यान कारां उरले आपटून गेल्यार तो मदें गट्टा, मुखार 5 फाटल्यान 5. खंय रूख पडलो जाल्यार दुसऱ्यांचेर पळय तशें. आनी तांणी येताना कोणें वचोंक ना, मारूंक प्रथाकांत लाल बत्ती, तांबडो एक लायट वयर लाल बत्ती गूं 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 करून. तशें तशें आतां कळ्ळें गे ताका तितलें रक्षण दितलो. आतां पळया मार्काच्या वंजेलांत 7 अध्यायांत 6 अध्याय 20 आनी 8 श्लोकांत पळया. 20 आनी 8 श्लोकांत कितें करता पळया तो. 20 आनी 8 आत्तां वचले कडेन 20 आनी 8 6 अध्याय 20 आनी 8. कित्याक तो ताका रक्षण करिना आनी ताची टायम येताना हांवें दिल्ली बसोवणी वही हांव जुवां खातीर फाटीं काडटा म्हणून तो फाटीं काडिना, ताचें शीस कापून सोडटा. ताणें बंदेंत वचून जुवांवचे शीस कापले हाळे आनी ते एक तंबांत घाल चलयेक हाण दिले. हाळे चलयेक हाण दिले. हाळे चलयेन ते वर्ण आपल्या आवयक दिले. हाळे ताणें म्हण येतालें हांवें भास दिल्ली वय तुका, तूं सांगलें पुरा करता म्हणून, पूण जुवांचे शीस विचारताय म्हाका गतूरांतलें काल विचारताय तूं वगत बसताय म्हण येतालें ताका. हांव भास फाटीं काडटा म्हण येतालें. केलें गे ताणें तशें. आज आमी कितल्या जाणांक भास दिल्या आमी दवरली गी. पोर एक भुरग्यांक रडटा, त्या चेडवान ताका चेरक्यान ताका भास दिल्ली काजार जाता म्हणून, ती सांबाळली गे ताणें. म्हाका वाचोवंक नाका म्हूण सांगता. हांवें म्हजें सर्वच ताका दिलां, म्हाका वाचोवंक नाका म्हणून. मागीर आनी एक सोलो आयला आनी म्हणटा ती आतां म्हजे कडेन जायना खंय, जायना खंय, म्हजे कडेन जायना. मागीर पळयता कितें, मागीर पळयता लाव आनीक 1000 गेल्ल्या कडेन आनीक लाव जाला. केदार टावन रे, कितलो टावन आमचो 3 वर्सांचो. आतां केदार टावन हें जालें, पळय 1000 गेल्लें तें, काजाराक गेल्लें, काजार टावन फाटीं आयल्या उपरांत म्हाका फोनांत नात. डोंट इरिटेट मी. इरिटेट म्हणटना आमचो इरी इरी जाला, इरिटेट म्हणून. मागीर अशी खरी गजाल म्हणटना मागीर रागत, हांव कोणा कडेन जायना, कितें करताय, कोणा कडेन तुजेर जायना म्हणून. मागीर कोणा कडेन जायना म्हणून निमाणें आतां पळय लेटस्ट कालें म्हळ्यार तुजे कडेन जायना म्हणून. आनी कशें जंप पळय अशें म्हणल्यार केल्या कशें दिल्ली भास उरयना जाल्यार. तो भुरगो आवय म्हणटा राती उठटा खंय आवय न्हिदल्याक ना आनी वेरेंडाचेर थंय हांगासर सगळी रात चलता खंय, जेवना खंय, पटा खंय ना खंय. मागीर हांगा हाडल्या वेळार आतां कावन्सिलींग करून समजलो भुरगो. पळय खंयच्यान खंय पळया खंयच्यान जाता आमी भास दिता हांव दवरता गे. पळया आमी हेरांचे कश्ट येताना आमी सोण सोडटा आनी एक मेळ्ळ्या तक्षणा आमचे सोंतो फायदो पळयता. ताका जुवांचो जीव दवर येतालो, ताणें जीव काडलो जाल्यार जीव दिल्ल्यांत हांव जीव घेता, सस्ताचो जीव घेता म्हणून जुवांव न्हू लेखलें.
मोगाच्यानो देखून आमी आज प्रत्येक उगडा सोर्या जुवांचें फेस्त आचरण करतना आमकां संतोशाचें मूळ आमी येरांक जीव दिल्ल्यांत तांचो जिवाचें पोशण केल्ल्यांत येरांक दिल्ल्यांत सोम्याक मेळोवंक तयाराय केल्ल्यांत सोम्याची वाट आमचे जिणेक घेवंक तयाराय केल्ल्यांत येरांक सोम्याक दिल्ल्यांत आमचो संतोश न्ही संतोश आटापूण आसा. प्रेज द लॉर्ड. हें जुवांचें फेस्त आमी आचरण करचें. आमकां हें नियाळ करतना मेळचो संतोश पातोळी करतना मेळ्ळ्या संतोशाच्या व्हड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.